सर टायम एंड अगेन वो विषय मायनिंगाचो विषय येत आसा की बीजेपीचे MP हॅज बीन नॉट बीन सक्सेसफुली इन मायनिंग इश्यू सॉल्व करपाक. जो विषय जो आम्ही ऑलरेडी क्लियर केल्लो आसा ते न्हिदेचे सॉंग घेतात तांकां सगळ्यांक खबर आसा हेतून MPचो रोल कांयच ना. आमी ह्युमॅनिटरी ग्रावंडाचेर तांकां जितलो सपोर्ट केला हो कोणेच करूना. हे कोणें एक केंद्र सरकारान खूब प्रयत्न केले अजूनय प्रयत्न चालू आसा. जो मायनिंग बंदचो जो कितें हें आसा हो खंयच्या सरकाराचे निर्णय न्ही, हो सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय. सुप्रीम कोर्टान कोण गेलो आनी कित्याक गेलो. इलिगल मायनिंग गोंयांत जालें कोणें केलें लोक सगळे जाणा. सुप्रीम कोर्टान कोण गेलो तेय सगळे जाणा. सुप्रीम कोर्टान वचून हांगसरलो NGO आहा ताणें प्रत्येक फावटी मायनिंग गोंय सरकारान परत मायनिंग सुरू केल्लें 4 म्हयने चल्लें परत कोर्टान कोण वचून बंद उडयलें हे सगळे जाणा. आनी अशें आसतना जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय आसा आनी त्यामुळे केंद्र सरकाराक सुद्दां हे सगळे मदत करपाक लागून सुद्दां खूब त्रास जातात. खंय तरी प्रॉब्लेम फुडें येतात. तरी पूण केंद्र सरकार सिंपॅथेटीक आसा की बेगीन हे गोंयचें मायनिंग जावचें म्हणून. पण आतां जो कोर्टान जो उपाय सुप्रीम कोर्टान जो उपाय सांगला एक ऑक्शन आनी हें जें आहा तें ऑक्शन गोंयांत परवडपाचें ना. हांगा परत लिटिगेशन जातली आनी कांयच चलचें ना. म्हणून बारीक सारीक तातूंत डिटेल वचून तातूंतल्यान निर्णय बेगिना बेगीन काडप हें निश्चितपणे आमच्या दोनूय सरकारां ताजेर अजून प्रयत्न चालू आसात. आत्तां जाय हें सगळें मेळूंक शकना कारण परिस्थिती इतलो जटील आसा. सुप्रीम कोर्टाचें नाशिल्लें जाल्यार तेन्ना तें ताका सोल्युशन येतलें आशिल्लें. आनी म्हणून हे जे आसात मायनिंग लिडर जे कोण सोकॉल्ड लिडर म्हणटात ते जाणा जावन खासदाराक हितून धरता की आमी हांकां सगळे तरेचे कोण पार्टी प्रेसिडेंटचो अपॉइंटमेंट घेवन दिलो. समोर डिस्कशन जालें आनी ताणें आश्वासन आमी प्रयत्न करतात तुमी घाई करूं नाकात. आनी नंतर प्रायम मिनिस्टराचो अपॉइंटमेंट मेळून दिलो हांकां. सगळे ज्यो गोश्टी केल्यो. पूण MP रायट कितें आसा. MP इज द एडमिनिस्ट्रेटीव बॉडी न्ही. आमी फक्त हें जावचें म्हणून सगळ्यांनी आमी प्रयत्न केले. हांकां बरोबर घेवन केले. हें सगळें खबर आसतना हें परत खंय तरी. पण एक दुख्खाची गोश्ट आहा जेणी इलिगल मायनिंग केलें जेणी सुप्रीम कोर्टान वचून अख्खें मायनिंग बंद उडोवपाक जे गोवा फावंडेशन कारणीभूत आसा हाका हे एक शब्दान केन्नाच तांचेर आरोप करना. कारण हे दोगूय हे लिडर आनी गोवा फावंडेशन हे दोगूय मेळून आसात. हे लोकांच्या दोळ्यांत धूळ फेकतात कामगारांच्या दोळ्यांचेर धूळ फेकतात आनी त्यामुळे तांचो जो आरोप आसा हो निराधार आसा. आमी कर्तव्य भावनेन आमी सगळे आमचे जे प्रयत्न ते आमी सगळ्यांनी केल्ले आसात. तिनूय MPनी केल्ले आसात आनी हांकां ह्या फावंडेशनाच्या लिडरांक बरोबर घेवन हे सगळेच जाणा यांचे सगळ्यांचे आंदोलन आमी डायरेक्ट सपोर्ट जावं शकता. तरी आसतना आमी निर्लयपणाने यांचे आंदोलन आमी हें घेतला की तुमचो डिमांड जो मायनिंग बेगीन सुरू जाय तातूंत आमी सहमती हे सगळें आमी दाखयलां. सो तूं MPक ब्लेम करप इज इट रायट. नो एकदम तांची चूक आसा. अननेसेसरी खंय तरी दुबावान खंय तरी हें करतात आनी पर्पजली करतात. हो विशय हो पॉलिटिसायज करतात. हे जे कोण अशें म्हणटात हे म्हाका दिसता हे काँग्रेसचे एजंट आसात. आनीक हांगा राजकारण खंय आयलें. परंतु यांची जे पावलां पडटात तशीं आनी सरळ काम करचें आमच्या विरोधान. आमचें म्हणणें काय ना. जनता गोंयची जनता जाणा कोणाची चूक कोण कितें म्हणटा तें. परंतु हे दुसरेच कडेन जे कितें आपलें डायवर्शन करतात पळय हे हांचे सारकें काम करता. कारण तुमकां राजकारण लागूं जायना. तुम्ही सगळ्यांचो सपोर्ट करून विशय सोडोवपा खातीर प्रयत्न करूं जाय. तुम्ही BJP मत दिवं नाका कोणाकय दियात काँग्रेसीक दियात. हे तुमी राजकारण कित्याक करतात. लोक ठरयतलो आमी नाकात. आमी चूक केल्यार लोक आमकां सांगतले तुमी नाकात म्हणून आमी आयकतात. आमी आयकोपाक तयार आसात. आनी त्यामुळे ही जी काही गोष्टी आहात ते परत चुकीची करतात. वयता थंय खंय तरी एक मनीस येता जे कार्यक्रम आमी गोंयच्या विकासाचे कार्यक्रम करतात. फॉर एग्जाम्पल काल आमी वेळग्या आयुर्वेदा हॉस्पिटलाचो फावंडेशन सोडून घालून गेले. ते 2 जाण येवन बोवाळ करतात. हे लिडरांच्या सांगण्यामुळे आमचे कितें तांकां सांगत बरे भाशेन तुम्ही हो विचार करात की आमी जो सगळ्या तरेचे आमी प्रयत्न केल्यात आनी अजुनूय तुमचे प्रयत्न हे आमचे चालू आसात. ते गोंधळ घालपाची किंवा जो प्लेग लायला ताका जोत्याची माळ घालपाची गरज ना. हेंची मनोवृत्ती जी आहा ती एकदम कुसली मनोवृत्ती आसा ह्या लिडरांची. आनी त्यामुळे ह्या लिडरांचेर कोणाचो विश्वास ना. आनी सपोज लोकांक आमी नाका लोक आमकां खंय तरी घरात हाडटले प्रश्नच ना. आमी शिरसर जो कितें लोक निर्णय दितलो या कॉन्स्टिट्युशनाचो तो आमी मान्य करता. लोकांक सगळें खबर आसा आनी लोक निर्णय जो आहा तो पॉझिटिव्हच दितलो. कारण सगळ्या मायनिंगाक दोशी हे गोवा फावंडेशन हे कामगार लिडर
आणि बाकी सगळे आसा. त्यामुळे हांव ताचेर आरोप करता की तांणी हो प्रश्न जो आसा हो चिगळयलो आसा, कारण चूक कोणाची आणि तुम्ही आरोप कोणाचेर करतात हे तांणी ताचे विचार एकदा परत करतो. सो मायनिंगाचो विशय तेज्या इलेक्शनाचेर काय लोक सगळे जाणा कोणे मायनिंग बंद केले. सरकारान राज्य सरकारान कितले प्रयत्न कितले तांकां मदत केल्या, आर्थीक मदत ह्या मायनिंग बंद जाल्या नंतर सगळे ट्रक ओनर आसतले अन्य सगळे आसतले कितली मदत केल्या. हे आणि हे ह्याचे चोरांचे उलटे बोंब अशेच पद्धतीचे प्रश्न हे मायनिंगाचे लिडर करतात, तांचो हांव निशेध करता.